On the 39th Statehood Day, Minister Sudhin Dhavlikar said Goa has witnessed steady progress since attaining statehood. He credited the dedicated efforts of the ministers and MLAs for the state overall development and empowerment of its people. आमचो स्टेटूड डे 39 वर्सां आज आमकां जाता आनी ह्या स्टेटूड डे जाले नंतर गोंयचो विकास हो खूब बरे तरेन जाल्लो आसा. प्रत्येकाक पावर मेळ्ळ्या आनी त्या पावरीक लागून प्रत्येकान जे जे मंत्री ह्या 39 वर्सां काम केलें, आमदारांनी काम केलें, तांकां लागून हें सगळें आमकां फळ मेळ्ळां. शिक्षण क्षेत्रांत मोठें परिवर्तन जालां, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटात मोठें परिवर्तन जालां आनी आतां हेंच आमी मुखार व्हरपाक जाय. स्वप्न जें आशिल्लें पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचें तें पूर्ण करतलो, मनोहर पर्रीकाराचें स्वप्न पूर्ण करतलो, प्रतापसिंग रावजी राणेचें स्वप्न पूर्ण करतलो जाल्यार सगळ्यांनी एकजूटपणे काम करून आमी सगळ्यांनी मुखार वचपाक जाय अशें ह्या दिसा म्हाका सगळ्या लोकांक सांगपाचें आसा. देव बरें.